भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. क्रिस्तय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमकां म्हणयो 12वी आनी वळ 28वी दिल्या. प्रामाणीकपणाचे वाटेंत जिवीत आसा आनी ह्या वाटेन चलतल्यांक मरण केदींच ना. अनेक वर्षां सांगता प्रामाणीकपणाच्या वाटेंत जिवीत आसा. कोण पूण कोटी वाट मरणाक पावयता. क्रिस्तय मोगाच्यानो, हर एकलो मनीस ह्या संवसारांत आयिल्लो अमर जावंक आशेता. कोणाकी मरोंक खुशी ना. सक्कडी 1000 वर्सां जाल्यार जियोंक आशेतात. वय आमरपणा खातीर आयचो बायबल आमकां सांगता, म्हणयो आमकां सांगतात, जर प्रामाणीकपणाच्या वाटेन तूं चलशी जाल्यार तुका केदींच मरणाक वळोंक जाय म्हणून ना. तशें म्हळ्यार अर्थ कितें जावन आसा? अर्थ जावन आसा मनशान बुद्धवंतकायेन जियेजय म्हणून. येस, मनशान ताच्या बुद्धवंतकायेन जियेजय. लिव्हिंग द लायफ ऑफ विजडम. बुद्धवंतकायेन जियेजय. कित्याक देवाची भिरांत ताच्या जिवनांत आसा जय आनी देवाचे 10 उपादेश ताणें पाळिजय. प्रामाणीकपणाचो मनीस म्हळ्यार कोण देवाचे 10 उपादेश सदांनीत पाळटा, ताच्या उपादेशां प्रकार चलता. तो खंडीत जावन प्रामाणीक मनीस सांजुजे एक प्रामाणीक मनीस जावन आसलो. वय क्रिस्तय मोगाच्यानो, देवान आमकां 10 उपादेश दिल्यात. त्या 10 उपादेशांचे पयले 4 उपादेश आमकां मान दिवंक आपयतात. मान दिवंक सांगतात. कोणाक आमी मान दिसय?
पहिले 3 उपदेश सांगतात. देवाक मान दी, देवाच्या नावाक तुवें मान दिजय आनी देवाच्या दिसाक तुवें मान दिजय. आनी चवथो मान जावन आसा तुज्या आवय बापायक तुवें मान दिजय. मोगाचें न्हू, देवाक सरी समान उपदेशांक लागून आवय बापायक मान दिवचो तो उपदेश दवरला. अर्थ कितें म्हळ्यार हर एकल्या मनशान प्रामाणीकपणान जियोवच्या मनशान ताच्या आवय बापायक सदांच मान दिजय. ह्या संवसारांत आज कितले आवयो कितले बापूय रडोवन आसात. कित्याक ती रडोवन आसात? कित्याक तांच्या भुरग्यांनी तांकां सोण घालां. त्या भुरग्यांक आवय बापा विशयी पर्वा ना. कितें फायदो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जर आमी सदांच मिसाक वयता, आराधन करता, सक्कड भक्तीपण करन आमच्या आवय बापायक आमी मान दिना जाल्यार कशें आमी प्रामाणीकपणान जियोवचें, कशें आमी प्रामाणीक मनीस म्हणून सांगचें जावन आसा. तशेंच देवाचे 10 उपदेशांत उरले 6 उपदेश मनशाच्या जिविताक रेस्पेक्ट दिवंक सांगला. मनशाच्या जिविताक, मनशाच्या वस्तूक रेस्पेक्ट दिवंक देवान आमकां आपयला. जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, पोटसाक सांगनाका, पेल्याच्या श्रेयेची आशा करिनाका, पेल्याच्या वस्तूची आशा करिनाका, सोरिनाका. हे 6 उपदेश जावन आसात मुखाच्यान. हे उपदेशा प्रकार आमकां सदांच चलोवंक आसा. कितले पटी आमी पोटसाक सांगल्या, कितले पटी आमी फोटी मारल्यात आनी दुसऱ्यांचें नांव पाड केलां. थोडी जाणां म्हणटात हांवें कोणाचें मर्डर करूं ना. वय न्ही जाय की तुवें मर्डर करूं नाय, पूण तुज्या उतरांनी कितल्या जाणांक तुवें जिवेशी मारलाय. तुज्या कठीण उतरां वरवीं, तुज्या कठीण सांगिल्ल्या संगते वरवीं कितल्या जाणांचो जीव समेत गेला जावंक पुरो, कितल्या जाणांक दूख भोगलां पुरो, सगळी रात बसून रडल्यां जावंक पुरो. हेर एकल्या मनशाचे जिवितांत उलयल्लीं उतरां जर ती कठीण जाती जाल्यार मनीस देदस्परी जावंक पुरो. मोगाचें न्हू, सोरिनाका, प्रद्वार करिनाका. वय मनशाची सकत, मनशाचें जिवीत सदांच आमकां नाका जाल्ले नालिसायक वडटा. कित्याक आमी ह्या मातयेचे जावन आसा. ह्या मातयेचे जावन आसल्या वरवीं आमची कूड आमकां सदांच लैंगीक सक्ते खातीर वोडनूच आसा. मोनांत, चिंतनांनी, दोळ्यांत आनी आमच्या करण्यांनी आमी ते सदांच करनासा. वय थोड्यांनी देवूच ना म्हणून सुरू केला. कित्याक म्हळ्यार देव आसा जाल्यार आमकां उपदेश पाळी जाय पडटा. देव नाच म्हळ्यार खंयचेंय करी जाय म्हणून गरज ना. आमी आमचे तितल्याक जियेत म्हणली संगत आज भायल्या गांवांनी युरोप कंट्रींत आमकां पळोवंक मेळटा. मस्त जाण देवागत पातयेनात आनी देदस्पर जावन तांचें जिवीत नासाक ते व्हरनासात. तर मोगाचें न्हू, आमकां देव सदांच आपयता निस्कळपणा खातीर. मातेव 44 अध्याय 5 वोळ 8. बागी अंतस्करणी नितळ आनी निर्मळ ते देवाकच पळयतले. वय जर आमचे अंतस्कर नितळ आसा, आमचो आत्मो नितळ आसा, आमची कूड आमी सदां नितळ दवरता, तर खंडीत आमी देवाक रूप पळयतले. ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक साध्य आसा मोगाच्या. त्या देखून देवान दिल्ले उपादेश आमी पाळी जाय. जर आमकां प्रामाणीकपणान जिये जाय जाल्यार ते देवान दिल्ले हर एक उपादेश आमी भरपूर रितीन
प्रॅक्टीस करन आमच्या जिवितांत आमी ते करन जय मोगाचें न्हू. प्रामाणीकपणाच्या मनशाची केदाळ परिक्षा आसा. तुमकां एक ल्हानशी काणी सांगता. ह्या काणयेंत जाल्ली गडीत तें केरळान जाल्लें गडीत तें. एका तरणाट्या पाद्रापाक फिरगज पाद्राप पयले पडी फिरगज पाद्राप जावन एका फिरगजेक धाडलें. तो पाद्राप पयले पडी त्या गांवाक वता आसतना ताणें ऑर्डिनरी टी शर्ट आनी पॅन्ट घालन ताणें चिंतलें हांव म्हजी फिरगज कितली व्हड आसा, लोक कशें आसात म्हणून पळया पयलें. कोणाकी हांव आयलां म्हूण गुत्तुना, हांव कोण म्हूण गुत्तुना म्हणून ताणें एक बस धरलें आनी बसार बसलो आनी तें बस एंडा मुसर वेच्या मुसर ताणें टिकेट काण गेली. कंडक्टर कडेन टिकेटीचे पयशे विचारले. कंडक्टरान म्हळें टिकेटीक 10 रुपये आनी पाद्रापान 50 रुपयाचो नोट काडून दिलो. त्या कंडक्टरान वेगवेगळी पयशे मेजून 50 रुपये 10चे 5 नोट ताका पाटी दिले आनी तो दुसऱ्यांक टिकेट दिवन पाटी गेलो. पाद्रापान पळयलें ताणें कंडक्टरान मिस्टेक केल्या. 40 रुपये पाटी दी जाय आसले, ताणें 5 नोट म्हाका पाटी दिल्यात. आतां पाद्रापाच्या पॉकेटींत बोल्सांत ते पयशे आसात. आतां पाद्राप चिंतून आसा हांवें ते ताची मिस्टेक, हांवें ते पयशे पाटी दी जाय गी नाका. पूण लास्ट ताणें डिसायड केलें ते पयशे हांव पाटी दिता. बस रावल्या कुडले तो देवल्या कुडले कंडक्टरा कडेन गेलो. आळे तुवें मिस्टेकान म्हाका 10 रुपये पाटी सर्तीक दिल्याय. ताका कंडक्टर म्हणलेलो वेलकम आमच्या फिरगजीक फादर म्हणूंक लागलो. कितें तुका हांव फादर म्हणून गुत्त आसा गी म्हणूंक लागलो. वय फादर हांवें म्हाका गुत्त आसलें तुमी पाद्राप म्हणून आनी ह्या पिरगेजीक नवे पिगर म्हणून म्हाका गुत्त आसलें. त्या देखून हांवें हे पयशे तुमकां दिल्ले. म्हाका पळय जाय आसले आमचो पाद्राप पयशे पाटी दिता की ना गी म्हणून. ते धाडा तो पाद्राप म्हणटा मागीर देवा कडेन म्हणटा 10 रुपया खातीर हांव जेजूकूच विचार आसलो. बरें जालें देवा म्हाका तुवें राखलें, हांवें ते पयशे पाटी दिले. हे मोगाचें न्हू. प्रामाणीकपणांची येतल्या मनशाची सदांनी ते परीक्षा येता. ल्हान ल्हान संगतींनी ती परीक्षा येता. ल्हान संगतींनी जर आमी नितळ रावून जाल्यार, जबाबदारीचे मनीस जावंक जाल्यार खंडीत देव आमकां आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भरतलो. तेंच आयच्या दिसाक म्हजें मागणें जावन आसा. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारक तूं आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारक तूं आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो. पातकीर असले तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. जिवा
राजाय पातकी रस्ते तू चलयताय तूच म्हजो राजा कृपा काकून मोमतून वताय दैवीक जिवितान भरताय जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुंवर सडवडेचो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुंवर सडवडेचो कुंवर सडवडेचो. प्रेज द लॉर्ड. विवेकाला तामळ्ळी बहीण कारवार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक सुमार 1 वर्स तावन पिरियड्स जायनातले. कितले वकात केल्यार ताका पिरियड्स जायनातले. तेदना हांव कंतीन बुडल्ली. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार हांव सदांच वडा भावार्थान उजार नासली आनी आतां ताका म्हयन्याक पिरियड्स जाता. इतले व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजान तावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका युट्रसान तिक्कण एंड्रोमेट्रियम प्रॉब्लेम आशिल्लें. डॉक्टरान म्हाका सर्जरी करीचें म्हणून सांगलें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार हांव सदांच वडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां आनी तशेंच म्हज्या सिस्टर भयणीक नी रिप्लेसमेंट ऑपरेशन आशिल्लें. तेय बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार आमी सदांच वडा भावार्थान उसार नासल्या आनी आतां तिचे ऑपरेशनी बऱ्या तरान जावन तिकाय संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजान तावन अर्गान दिता. आतां आमी किर्तन 1 उसारया. ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्याक उगोवन वेतात त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक प्रॉस्टेट कॅन्सर आशिल्लें आनी आमी मस्त कंतीन बुडल्ल्या. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार आमी सदांच वडा भावार्थान उसार नासल्या आनी आतां ताचे टेस्ट करून पळयतना कॅन्सर नेगेटीव म्हणून आयलां. तशेंच म्हज्या पुताक एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी ती एग्जाम ताणें बऱ्या तरान बरोवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तशेंच आमकां एक जागो फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तेदना तांणी दिल्ले देवाचे उतार आमी सदांच वडा भावार्थान उसार नासल्या आनी आतां ताका एग्जामांत बरे मार्क्स फावो जाल्यात आनी तो सगळी सब्जेक्टांनी पास जाला. तशेंच आमकां एक जागोय फावो जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ले धन्यदेवाक आमी काळजान तावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हजें इयरली चॅकअप करतना म्हज्या अल्ट्रासावंड रिपोर्टांत तिक्केंड एंडोमेट्रियम प्रॉब्लेम आशिल्लें. तेनी जावन नॉर्मल 4 mm आसाचें आशिल्लें आनी तें म्हज्या बॉडींत 8 mm आशिल्लें. तेदना डॉक्टरान बायोप्सी टेस्ट करूंक सांगलें आनी तो रिपोर्ट तांतले टिश्यू
भायर टेस्टाक धाडिचें म्हणून तांणी सांगलें. तेन्ना हांव कंतीन बुडल्ली. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. कांयच भिवूंची गरज ना. 2 म्हयने जाल्ले मागीर परतून स्कॅन करून सर्जरी करीचे की नाका म्हणून पळया म्हणून डॉक्टरान सांगलें. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ले धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रार्थुया. सर्वेस्परा मोगाळ बापा, तुवें आमकां ह्या संवसारांत जियोंक आपयलाय. प्रामाणीक मनशां जावन जियोंक तुवें आमकां आपयलाय. ल्हान ल्हान वस्तूंनी सदांच तुजो मोग करूंक, तुजी सेवा करूंक, विश्वासान आनी जबाबदारेन जियोंक आमकां कृपा आनी आदार तूं दी समया. सदांच आमकां सांबाळ. आमच्या हर एका कामांत, ल्हान आनी व्हड कामांत तुजें आशिर्वाद सदांच पडो दी. आयचो दीस हे मागणें आयकतल्या म्हज्या हर एका भाव भयणींक बरो दीस जावं दी. तांकां संतोश भरीत कर. तांची दुकां तूं पूस. तांचे कश्ट तूं हाळू कर. तांकां तूं सांगात दी. हे आमी मागता त्याच म्हज्या समया जेजूचे नांवे. आमेन. आतां आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एलियास डिसोजा म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, आमी सुमार तेंपातावन एक घर बांदूंक राखोन आशिल्ले हांव आनी तें घर आमी बऱ्या तरान बांदचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान एकूटाम जावन उसार नाशिल्ले हांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी सदांच व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्ले हांव. आनी आतां आमकां एक बऱ्यांतलें बरें घर फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक युरोप कंट्रीक वचूंक विजा प्रोसेसिंग आनी अकाउंटांत 15 लाख म्हणसर पयशे दवरीचे म्हूण एजंटान सांगलें. पूण आमच्या हातांत 50,000 रुपये नासले. तक्षण आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ले हांव. आजाप म्हणल्यार बरी. फकत 15 दिसांनी आमची पयशांची वेवस्था जाली आनी तो आतां युरोपाक वचून पावला. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक दुबयंत ड्रायव्हिंग लायसन्स जायचें आशिल्लें आनी ताका ड्रायव्हिंग लायसन्साची टेस्ट दितना सदावत मस्त अडकळ्यो येवन आशिल्ल्यो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ले हांव. आनी आतां ताचें ड्रायव्हिंग लायसन्स बऱ्या तरान जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. फेलिक्स म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांवें भायल्या गांवांत म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. आनी आतां म्हाका भायल्या गांवांत एक बरें काम फावो जालां. तशेंच म्हजें एम्प्लॉयर चेंज जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. आनी आतां म्हजो एम्प्लॉयर चेंज जावन म्हाका बरें काम फावो जालां आनी हांव बऱ्या तरान तें काम करनासा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. अर्गान तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.